लागून काणकोण पुलीस स्टेशनार येयल्ले ज्या भुरग्याक ते असॉल्ट करता एक आवय जी खुद जेणे कोणा तरी कडच्यान एक भुरगो पोसपाक म्हूण घेतलो, एक 2.5 वर्साचो कितें तरी भुरगो पोसपाक म्हूण घेतलो, फाटले 1.5 वर्स जाली ती ताका पोसता आनी एक बापूय हांगा उरना, आवय एकलीच तांकां पळोवपी आनी आजी आसा जेच्यान कांय करपाक जायना। त्या हेतूंक जी आवय ज्या भुरग्याक अशें प्रमाणान मारता की तो भुरगो आयज हॉस्पिटलान एडमीट आसा। आमकां सदांच शेजारी जावं गांवचे कोण तांचे वडील आसता आमकां सदांच सांगताले अशें केन्नाय मेळटा तेन्ना अशें चल्लां हांगा 1.5 वर्स जालीं हें चल्लत आसा। आमकां कोणी शेजारी आमकां सदांच केन्नाय मेळटा सांगताले हेंचें केन्नाय मातशें सॉर्ट आवट करया, कितेंय करया, उलोवया तेंचे कडेन, पूण आमकां केन्नाय अशें करून चान्स मेळना तेंचे कडेन बरें करून उलोवपाक जावं अशें करून कितेंय तरी सॉर्ट आवट करपाक। तेंचो वारंवार हो मार इशू चालूच उरतालो। आनी पयल्यार आतां अकस्मात ती 8 दीस पयलीं आवयगेर गेली आनी आवयगेर गेले थंय ताका हांगा तरी घरा कडेन पोळ्यांक जेन्ना आसलें तेन्ना आडोवपाक तरी कोणी मेळटालो, थंय ताका फूल फ्रिडम मेळ्ळो ताका जाय तशें मारपाक। तेजे हांगा गोल जाल्लें आसा पोलयाक, तशेंच आख्खे बोट आर फार जाता म्हण आमकां हॉस्पिटलान सांगलें। तशेंच शोल्डर डिसलोकेट जाला लेफ्ट, आख्खे हांगा तकले कडेन ते पांया कडेन म्हणल्यार आंग काळें पडलें आसा। फोटो आमी कंप्लेनाक लायन सबमीट केल्ले आसा। मागता एक्चुअली आमी जे ह्या भुरग्या खातीर आमकां एक्चुअली हे पेरेंट्स जी आसा जे आमी अडॉप्ट केला ती तेंचे खातीर सेफ आमकां दिसना। सो आमी एक्चुअली पुलीस स्टेशनार डिमांड करता की त्या भुरग्याक खंय जावं हें करून सेफ जाग्यार त्या भुरग्याक थंयसान हें करपाचो, ना जाल्यार तेजे खंय नेटिव्ह पेरेंट्स जावं कोण ज्या मनशा कडच्यान घेतला त्या मनशा कडेन ताका परतून दिवपाचो। कित्याक हांगा ह्या चेड्या भुरग्याचो जो बापूय आसा न्ही तो हांगा ना, कळ्ळां तुका? तेमी एक मतान घेतली म्हणटा, पूण एक मतान घेतली जाल्यार आवय आपले भुरग्याक अशे तरेन मारपाक शकना, कळ्ळां तुका? सो आतां प्रॉब्लम कितें, हांगा बापूय हांगा उरना आनी कोण ही कोणाचें आयकोवय ना आनी इतले प्रमाणान मारला, दॅट मिन्स तो भुरगो थंय सेफ ना। हॉस्पिटलानूय बी तेज्या भुरग्याक काका आसा तेजे कडेन चवकशी केल्ली आमी काल, आनी आमी वयतली बी त्या भुरग्याक थंयसर पळोवपाक, कित्याक ताका हांगासर ऑपरेशन आतां तें हाडाचें हांगासरलें हाड मोडला तेजें ऑपरेशन तेजें राती करता म्हणून डॉक्टरान सांगलेलें। बाकीचें कितें आसा तें पळयतले आनी फॉलोअप आमी करीत रावतले, कित्याक एक भुरगो तो कोणाचो भुरगो कितें भुरगो जर घेतला जर हांवें पोसपाक जाल्यार ताका प्रामाणीकपणान पोसूंक जाय। पण डीप स्टडी करतले तुम्ही, भुरगो कोणाला हाडला खंयच्यान हाडला हे मागता तुमी? चवकशी जावपाक जाय, पण अशा रितीने जर भुरगीं कोणाची घेता जाय आपल्याक जाय म्हणून घेता जाल्यार त्या भुरग्याचे अशे हार करपाक जायना। आतां एका तिका अशी चिल्ड्रन एक्टूय लागपाक जाय, कारण त्या भुरग्याक मारप जाला, दाग दिवप जाला, उपाशी दवरप जाला, नाल्यार कुत्र्याच्या ताटांतलें जेवण कित्याक जेवलो तो, खंय तरी अशें दिसलें भुकेक आसल्या कारणानूच कितें मेळटा तें खावपाक गेलो तो आनी तो सुद्दां म्हणजे 3 गजाली अशें त्या बायलेन ताका त्रास केल्लो आसा। आमी काणकोणकार जावं गोंयकार सदांच महिला खातीर झगडटात, महिलांक ते महिलांच्या राखीवते खातीर, महिलांच्या सुरक्षे खातीर आनी महिलांच्या न्याया खातीर। पण ज्यो महिला ज्यो माता जातात, आवय जातात, त्यो आपल्या भुरग्याक जावं दुसऱ्या भुरग्याक दत्तक घेतल्याक अशी मारता, ही गोश्ट आमकां खरेंच काणकोणकारां खातीर हें तोंडाक कायमा बसणारी गोश्ट जर घडली आसा। आनी ह्या गोश्टीची दखल आमच्या गोंयांतल्या सगळ्या भुरग्यांनी घेतली, त्या लोकलिटीचे प्लेस्टन, रॉनी, विरेंद्र, एडवोकेट अनुप आनी ते बाकीचे सगळे आमचे भुरगे त्या लोकांनी मुखार सण मागीर गांवांत कितें वायट गजाल घडटा ताका लागून आमचें नांव पडटा, त्या भुरग्याक न्याय घेवपा खातीर हे सगळे भुरगे तरणाटे भायर सरले, ताका लागून तांकां खरें देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक ह्या ल्हानच्या चिमुकल्या भुरग्याक म्हणजे कवळ्या वर्गान येतो म्हणजे 4 वर्स पूण जालां ताका, त्या भुरग्याक न्याय कोण दिवंक शकनासलो, हें जर अशेंच उरता आसलें। हे भुरगे आमचे जागृत भुरगे गोंयांतले लोलयांचे भायर सरले म्हण आज ताका न्याय मेळपा खातीर आनी ते भायर सरले म्हणून ते न्याय मेळपाक मेळटलो। Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.